to Ingoa News. Meghna Mohan Naik has urged the government of Goa to issue special identity card for Divyang stall vendors near temples and to facilitate approvals from the temple committees. She emphasized that these vendors are not seeking financial aid but the opportunity to earn independently. The appeal aims to empower differently able individuals by ensuring they have designated spaces to conduct their businesses without bureaucratic hurdles. एक जाता तुमचे थोडे तरी जसं गिरायक जाता तसं आमकां मेळटा पूण मदीं मदीं गिरायक आसता आनी मदीं मदीं गिरायक नासताय बीन तशें आसा आमचें. ओके म्हाका एक सांग तुम्ही स्वता कितें कितें करता तुमच्या हातीन हांव स्वता अगरबत्ती करता. अगरबत्ती तुम्ही स्वता करता हय हां मागीर डोर मॅट्स करता. हां आनी खंय अशी तुमी दिता विकपाक कोणा कडेन काय हय सपोज जे लोक जे सांगता न्हू त्याच पद्दतीन आमी ताका ऑर्डर दिता. सपोज लोकांक अंकी जाय ते आमी तांकां ऑर्डर दिता. मागीर मेघना ओके तूं आतां ही स्टॉल जे आसा पळय म्हाका दिसता तुमी हातीनूय करता कितें कितें सामान हय आनी प्रत्येक कडेन तुमी वयता विकपाक घेवन वयता हय प्रत्येक जात्रांनी फेस्तांनी आमी वयता. हां कितें मागणी कितें आसा सरकारा कडेन तुमची सरकारा कडेन मागणी इतलीच आसा की आमी प्रत्येक जात्रांनी वयता पूण थोड्या जात्रांनी आमकां एलाव करिना. हय ताका लागून एक सरकारान आमकां कांय नाका पयशे बीन तशें कांय नाका पूण सरकारा कडेन इतलेच मागणी करता जी जे जात्रेक आमी जे वयता हय. तेन्ना आमकां एक कार्ड दिवचें जेणे करून ते संस्थानाक आमकां सगळ्यांनी शॉपार स्टॉलां घालपाक दिवचें. ओके म्हाका एक सांग आतां तुमी मंगेशी येयल्ली आसात हांगासर ह्या देवस्थानान तुमकां कशा पद्दतीन तुमकां हेल्प केलो ह्या देवस्थानान आमकां भरपूर पद्दतीन हेल्प केलो. थोडे ना म्हणटा हेंच्यांनी ना हो शब्द म्हणच ना हेंच्यांनी म्हाका डायरेक्ट दिता म्हणून सांगलें. ओके सो आनी कितें मागणी आहा तुमची बी अशी सरकारा कडेन आनी सरकारा कडेन मागणी इतलीच आसा की आमच्या असल्या भुरग्यांक सुद्दां वयर काडचें आमकां सकून दवरपाचें ना. आमचे जाता तितलो आमकां तेंच्यांनी हेल्प करपाचें की आमकां अशें पयशे सुद्दां आमकां तितली पयशांची गरज ना. जाता तितली स्टॉलां किंवा कसली स्किमी आमकां सांगचें कित्याक थोडे कडेन आमकां सट्ट करून स्किमी कळना जॉब बीन येयल्या आमच्या असल्या भुरग्यांक सारकें सट्ट करून कळना कितें करपाचें तें. म्हणजे खंय तरी एक PRO दवरचो तुमच्या खातीर जेणे करून सरकारा कडेन जॉब जर येयल्ले आसत तर आनी कसल्यो गजाली जर आसत जाल्यार त्यो तुमच्या मेरेन पावोवच्यो ह्या खातीर. ओके आनी कितें सरकारा कडेन मागणी आसा तुमची मागणी जी आसा ती आमी सरकाराच्या मुखार दवरतले आमच्या माध्यमांतल्यान. तुमी सांगूंक शकता बिंदास तुमकां कितें त्रास जाता तुमी कशे हाल काडटात हें तुमी सांगपाक शकता. आतां सद्या तुमच्या घरा कडेन कशें चलता आतां सद्याक हांव ह्यो बिजनेस करता. सद्या हांव जॉबाक बीन तशें कांय ना. ह्यो बिजनेस करून हांव म्हाज्या आवय बापायचें पोट भरता. आनी म्हाजो डॅडी आसा तो सद्याक बरो ना तरी आसतना तो आपल्याल्या एक पेंटिंगाचो एक बिजनेस करता. हां जरी आसतना बाय आमचे गोंयकार जे आसा पळय ते खूब अशे लोक आसा आमचे कडेन गोंयान जे मदत करपाक सोदता. आमच्या माध्यमांतल्यान आमचे कडेन विचारता एकदां की आमी ताका मदत खंयच्यान करची काय म्हणून. जरी तर मदत जर तुमकां करची आसत तेंच्यान जाल्यार तुमचें घर खंयचें गोंयांत तुमचो एड्रेस सारको सांग तांकां. सपोज ते आमकां हेल्प करपाक रेडी आसा जाल्यार तेंचे म्हाजो पत्तो आसा बागवाडा शिमेपान मार्दर फोंडा गोवा. आनी म्हाजो घर हावस आसा 403-404 आनी घराचो नंबर आसा 391-1. आमी आसा एक अशा मनशा कडेन जे मनीस आपूण स्वता जावन काम करतात घरच्यांचें पोट भरतात. आयज ते हांगासर मंगेशी जात्रेक आयिल्ले आसात आनी खंय तरी एक सरकारा कडेन मागणी आसा. सरकार म्हणटात की स्वावलंबी जायात तुमकां आमी हेल्प करता पूण हेल्प कसलो करता जेन्ना ह्या अशा पद्दतीचे लोक आपले जेन्ना पोट भरपाक सोदता आसत ते सरकाराची आमकां हेल्प नाका म्हणटात. ते म्हणटा आमी काम करता आनी आमी पोट भरतात. म्हणून सरकारान खंय तरी एक अशा पद्दतीचें एक पावल उबारपाक जाय जे त्या चली भुरग्यांनी आयज सांगलें तें म्हटल्यारूच तेंचे कडेन एक कसलें तरी एक कार्ड तांकां दिवचें जेणे करून प्रत्येक देवस्थानाक जेन्ना ते कार्ड दाखयतले तेन्ना त्या देवस्थानान तेंचें कार्ड पळोवन तांकां खंय तरी त्या जाग्याचेर बसपाक खातीर लुगार दिवपाक जाय
त्यांचो जो बिझनेस आसा त्यांचो जो धंदो आसा हो चलोवपा खातीर तांकां त्या जाग्याचेर बसपा खातीर दिवपाची गरज आसा. खरें म्हटल्यार आयज आमी हांगा येवपाचें कारण अशें आशिल्लें की अशेंच एका म्हाज्या फ्रेंडान म्हाका सांगलें की अशा पद्दतीचे अशे भुरगे आसात. त्या बरोबर आयज आमी हांगासर आयले तेजी भेट घेवपाक. जर कोणाकूय जर हेल्प करपाचो आसत जाल्यार ताणें आपलो एड्रेस दिल्लो आसात, त्या एड्रेसाचेर तुमी व्हरून ताका दिवपाक शकतात. पळयत रावात इन गोवा खातीर मंगेशीच्यान हांव दिनेश नायक.